नमस्कार गेळ्या मित्रांनो. आता हांवें एक नारळ सोलिता आसा. हे नारळ सोलीत कसले म्हळ्याली हांगा बांय काडका म्हणून अशीच एक योजन गेले आनी उदक खंय आसा जल खंय आसा म्हणून पळयत खंय हांव एक तो नारळ सोलिता आसा. ते सोडिल्ले नंतर तेजे पुरो विवरण तुमकां हे व्हिडिओ भितर दिता. हे व्हिडिओ कोणा स्किप करनाकाची. डिटेल व्हिडिओ एक 3 निमिषां व्हिडिओ आसा. पळया आणि लाईक करूया, सबस्क्राईब करूया. धन्यवाद. प्रसाद रेवणकर. आता आम्ही नारळ सोलून गेला. आता नारळाचे न्ही उदका नेले कशें आसा जल खंय आसा म्हणून सोद करता. बांय काडचे जाल्यार बोरल काडचे जाल्यार नारळाचे न्ही स्वच्छ एक प्रतीती आसा आमी भितर. सुमार लोकांक हें जल मेळची ना. हांव ते प्रयत्न करून पळयता खंय अशें जल गेल आसके म्हणून. हें नारळ आपणितलें राबता. सोदया की हें आम्ही लाका करते थोड़ा मग बने हैं. हे ठिकाणी काही मिळतं ना. काही मिळतं ना दुष्काळ पडली. हंगा कैकी जल आसा. नारळ हलका आसा. नारळ गडगडता आसा. नारळ गडगडता आसा म्हणाली हांगा जल कैकी आसा. आता जल आसा म्हणाली हे नारळ सीधा राबता. हांगा कैकी जल आसा. नारळ सीधा राबता आसता तशें म्हणाली हांगा जल आसा. हांगा बांय काडली आनी पण पळय दुसरें करचें नाका. हांगा जल आसा. पळया नारळ पळया मागीर हात पळया. हांगा जल आसा. हांगा बांय काडली ना बोर काडली. हांगा जल आसा. हे पॉयंटार जल आसा. हे वॉटर टेस्टिंग मशीन म्हणून हाडटाची. बोर काडटा हाडटाची. तीन प्रिसायज जल येता. आमी बांय काडूंक म्हळ्यार कसो जाता एक 4 अडी 5 अडी बांय काडटा की हे खंयचे तरी पॉयंटा भितर जल येता. जाल्यार बोर काडटाले न्ही तेच पॉयंटा काडूंक जाता. ताका ती मशीन व्हरची त्याची. आमी हळ्ळी भितर गांवा भितर सनातन संस्कृती भितर कशी सोळण करचें अशें नारळाचें शोधन करचें. नमस्कार.